देवाचे उतर ह्या नियाळ मालांत सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। आयचे पयले वाचप आमकां एक खेरीत संदेश दिता, ते म्हळ्यार आमच्या जिवितांत देवाच्या मोगाक वेंगूंक आनी ताच्याच मोगान जिवंक। हें करतलो जाल्यार आमी देवाक मानता तसली कामां करूंक गरजेचें। जी कामां आमकां स्वर्गीचें राज फावो करतलीं तसली कामां आमी करूंक जाय। पूण आमी हें सगळें कशी करतले? भाग्यवान पावलू आमकां कांय मार्ग दिता। पयलें म्हणल्यार जेजूचो पाटलादार जातलो जाल्यार पिरगोप आनी अनिर्णयीक जिवीत सोडून दिवची गरज। तशेंच बऱ्याची बेपरवा करप हें सारकें न्हय। वायट जाता तें पळोवन ओगी रावप हें एक बऱ्या क्रिस्तांवाची जिवीत न्हय। दुसरें म्हणल्यार जेजूच आमचो देव आनी सोडवंडार, हें सत आमी ओळखून घेवची गरज। हें सत आमकां जेजू आमचो सोमी म्हूण मानून घेवंक शिकयता। शुभ वर्तमानान जेजू आमकां आमच्या जिविताची वाट सोंपी न्हय म्हूण शिकयता। आमकां आमच्या जिविताचो उद्देश मेळतलो जाल्यार आमी आमचो कुरीस दवरून जेजूचो पाटलाव करची गरज। पूण आमी आमचो कुरीस कसो उखलतले? जर आमी भाग्यवान पावलूचो उपदेश मानल्यार पिरगोणेचे आनी ओर निर्णयाचे जिवीत बोंद केल्यार आनी जेजूच्या सोतान जियेल्यार। मागुया। स्वर्गीच्या बापा, आमच्या तोंडाची राखण कर, कारण आमी दुसऱ्यांचेर आड उलयना जावं। प्रभू जेजू, आमकां सोत उलोवपाक आनी वाट विरोध करपाक बळ दी। पवित आत्म्या आमकां जेजूच्या वाटेर चलपाक शिकय। आमेन। म्हजे बरोबर तुमी देवाचे उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव।